बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन। भोवमोगाचेनो आज समेस्त मेल्ल्या भावार्थांचो उगडास आमी करता। ह्या वर्त्या दिसा आमी विविध तेसांवा खातीर मागया। जनन दिवस आचर्शिता तांचे सभे मेळून आमी देवाक गाणी हो लाभ दिव्या। रोशनी डिसोजा बंटवाळ, ग्लेसन मिनेजस बेंदूरू, चार्ल्स डिसोजा कुलशेखर, विक्टोरिया लेवीस वाकोला, मार्गरीटा रोड्रिगस 90th बर्थडे, तेरेसा मेंडोन्सा कालातूर, ग्लेविन रोड्रिगस बजपे, लवीना डिसोजा कैनडा मैंगलोर, कैरोलिन क्रास्ता आर्वा 85th बर्थडे, अल्फोन्स मोरास सिद्धकटे। तुमका आमी जन्म दिवसाचे शुभाशय आनी देवाचे आशीर्वाद आमी मागता। देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता। तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी देवाचें बरेंपण अनुभव केल्लीं। निकोला डेसा बेंदूरू, क्लेयन डिसोजा बेंदूरू, विन्सेंट डिसोजा आनी कुटुंब, वॉल्टर आनी शालिनी सिक्वेरा किन्नीगोळी, इन ऑनर ऑफ ऑल सेंट्स बाय सिल्वी लॉरेन्स कोयेलो मँगलोरू, जोसेफ एंड प्रमिळा दुबई, बरें काम मेळ्ळेल्या बसत फॉर द गिफ्ट ऑफ गूड जॉब, रंजीत दास बँगलोरू, विल्फ्रेड आनी अनिता मार्टीस कुवेट, इन ऑनर ऑफ ऑल सेंट्स। तांचे सभे मेळून देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिव्या। सर बरेंपण आमी अनुभव केल्ल्या पासत अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू, विविध तेसांवा पासत आमी मागया फॉर द स्पीडी रिकवरी फ्रॉम नी पेन, रेशमा डिसोजा पियुस नगर, तशेंच ॲलीस टॅलीस जेपू, तशेंच सर पिडेस्तांच्या कश्टतल्यांच्या आस्पत्रांत आसल्यांच्या आर्थीक समस्या आसल्यांच्या काजारी जिवितांत सुख संतोश नातल्यांच्या आनी भुरग्यांचे देण्याची गरज आसल्या आनी विविध तरांच्या गरजेवंतां पासत आमी भावार्थान आनी विशेष विश्वासान आमी मागया। आयक आमचे प्रार्थन येसोमया, आज समेस्त मेल्ल्या भावार्थांचो उगडास करचो दीस जावन आसा। देखून जायते जाणांनी मेल्ल्यांची नांवां दिल्यांत आनी हांगासर मिसां दिल्यांत आनी त्या हर एकल्यांच्या मिसांच्या तर्फेन एक एक मीस एक एक याजक विविध आमच्या संस्थांनी विविध मिसां गांवांनी विविध सेमिनारींनी ते भेटयतले। पूण तुमी दिल्ली सर मिसां आमी स्क्रोल रुपार एक पटी आमी डिस्प्ले करतले आनी त्या दळा आमकां अवकाश सर मेल्ल्यांचो उडास करूंक, आमच्याच कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो बुलगतल्या सर आत्म्याचो उडास करूंक आमकां एक अवकाश जना सायक्रास जकमंत सरगरा ओडा सुसंतोषासो तोगा ना पीडा सो जी
साई बिराम चीमाई राखो नहीं आशा सदाय सुस्वाद दिवचा कामका सरगा सैलिताई सरासेली आमकाती सर में तेरी साउ सोना आम चेतन वे ग्लासा चीए तेल्या आविसासना सोर आमच्या मालकणांचो उगडास करून आमी सांगता म्हणया सासनाचो विशेव दितांका येसमिया निरंतर प्रकाश ताचेर फंगो दी समाधानेन ते विशेव घेवन दीत आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशेव घेवन दीत आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या पुनर्जीवन येशू ख्रिस्ताची बुजावण देवा बापासो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो अभिषेक तुमचे सोवे आसो आमच्या खातीर कुरसार मरोन पुनर्जीवन जाल्ले आसा मी आज येशू ख्रिस्त थंय भोव मोगाचे नो. आज आमी समेस्त मरण पावल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता. आमी म्हणटा मरण पावल्यांची परब आमी करता. ह्या वक्ता उगडास येता म्हाका पाप साहेब फ्रांसिसांची उतरां गाउदेते एत एक्झाल्टाते रिजॉयस अँड बी ग्लॅड ह्या परिपत्रांत अशें म्हणटा द लॉर्ड वॉन्ट्स अस टू बी सेंट्स अँड नॉट टू सेटल फॉर ए ब्लँड अँड मिडियोकर लाईफ. सर्वेस्पर देव आमचे तावन आशेता आमी एक व्हडा उमेदीची जिणी जियेजे अर्थहीन वा आळशी जिणी जियोवची न्ही कित्याक देवान आमकां भाग्यवंत जावंक सांत भक्त जावंक आपोवणें दिलां. देखून आमचो भरवसो जावन आसा मोगाचे न्हू आमी गीता द्वारे ते आमी प्रगट करता. जाणा हांव आसा एक राज ताका म्हणटात सर्गा राज
जी येतले हांव आमी जी येतले हांव सस्नाक आमी थंय सरजी येतले हांव. देखून हो म्हयनो नोव्हेंबर म्हयनो आमी आरंभ केलो एका तारखेर सर सांता भक्ताची परब आचारसून. ते सांत भक्त जावन सर्गीचे राज सर्ग अनुभव करनासात. आमी ह्या संवसारांत आसा आमी एक दीस त्या सांता भक्ताचो घेता एक वटाचे तरी ह्या संवसारांत येत आसतना आमची पातकी जिणी आसा आमची अस्कत काय आसा तांतले नितळ जावच्याक देवान आमकां दिवचो अवकाश जावन आसा. पुलगत्र आनी त्या पुलगत्रींत जायते आत्मे आसात नितळ जावन आसात. तांचे खातीर आमी मागची आमची जबाबदारी ह्या म्हयन्यांत विशेश रितीन आमी उडा सरतांव आनी ती जारी करूंक आमी प्रयत्न करता. ह्या कतारान मरण पावल्यान ते आमचो मोग उसारूंक आयचो दीस आनी हो म्हयनो आमी समर्पीत करता. आनी एक तरान मरण पावल्या सांगता आमी एक वटोंक व्हडा अत्रेगान आसांव तें आमी प्रगट करता. तर मोगाचे न्हू हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. नितळ निर्मळ काळजान हे मिसाचें बलिदान भेटोवन पुलगतींतल्या सर आत्म्या बसत आनी विशेश जावन आमच्याच सरलेल्या सर मालगड्या बसत भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. सर्गींच्या बापा तुवें आमकां भाग्यवंत जावं सांत भक्त जावंक आपोवणें दिलाय. पूण ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी निरर्थक जिविताक वेंग मारल्या आळशी जिवीत आमी जियेल्या. बरें जिवीत जियोंक प्रयत्न करूं. पातक गेल्ल्या वेळार तुज्या सचिंदावन येवंक खुमसार जावंक आनी पातकाचें बक्षणें जोडूंक आमी पाठीन सरलेल्या पासत आमी तुजे कडेन बक्षणें मागता. जेजू आमी पातके जावन आसतनाच तुवें आमचो मोग केलोय आनी ह्या संवसाराक तूं आयलोय. पातक एक सोडन हरी एका संगतीन आमच्या गतीन तूं जियेलोय आनी आमकां आमच्या पातकांच्या बंदडेंतलें सांकळींतलें जाळांतलें सासणीक मरणांतल्या सोडोवच्या खातीर तुज्या रक्ताचें मोल दिवन तुवें आमकां पुरसाच्या मरणांत थंय सोडयलां. तुजे थंय आमकां सासणीक जिवीत आसा सर्गींचें रास आसा संत भक्तांचो एकवट आसा. जेजू तुज्या अमलेक रक्ता थंय आमकां दोन नितळ कर आमकां चड आनी चड पवित कर. आमच्या मरण पावले भाव भयणी पुलगतींत आसात त्या आत्म्या बसोती आमी मागता तांकांय तुज्या अमलेक रक्तान दोन नितळ कर आनी सर्गीचें सुख तांकां फावो कर. देवा पवित्र आत्म्या तूं आमकां अभिशेक करता आसतना पातका विशांत तूं आमकां गुन्यांवकार करताय. पातक रडोन जिणी बदलूंक तूं आमकां कृपा दिताय. तुज्या त्या पवित्र उज्यान आमकां दोन नितळ करताय आनी देवाच्या मोगान तूं पेटयताय. हे पवित्र आत्म्या आमकां अभिशेक कर. देवाच्या मोगाचो उजो आमचे थंय जळय. पातकाचे वडण्यो आनी पातकाच्यो सवयो पातकाचे ते करण्या सगळे जळोवन उडय. पुलगतींतल्या आमच्या सर मालगड्यांचे आत्मे देवा पवित्र आत्म्या धुवन नितळ कर आनी सर्गींच्या राजाक तांकां योग्य कर म्हूण आमी मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवेताक फावो. प्रार्थोया. आमर देवा आमच्या बापा दयेन आमची मागणी तूं आयक. मेल्ल्यांतलो जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बळ दिताय.
तशेंच आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीकी आनी आमकांय तूं पुनर्जिवंत करतलोय म्हणून आमकां आसा तो भागी भरवसो अधीक आनी अधीक थीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. योबाच्या पुस्तकांतलें वसाप. तवळ योब म्हणालो, हा ही म्हजीं उतरां कोणेपणी बरोवन गेल्लीं जाल्यार लोंकडाच्या इरण्यान फातरार कांतोवन तातूं शिसें वतून एका स्मारकाचेर तीं खंसोवन शाश्वत केल्लीं जाल्यार म्हजो सुडवंदार जिवंत आसा तो शेवटी ह्या भुमी तळार उबो रावतलो इतलें हांव जाणा. हांव नव्यान जागो जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागींच बसयतलो हेंच म्हज्या कुडीन हांव ताका देखतलो. जाका हांव देखतलो आसा तो म्हजी पक्षा घेतलो हेंच म्हजे दोळे ताका पळयतले दुसऱ्याक न्हय ताकाच हे देखतले. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. सर्वेस परमोसो उजवा सो आदा कोणा खावे कांपूंग सर्वेस परमोसो उजवा स्मोजो तारो. एक उपकार सर्वेस परा लागी हावे मागला आताय तेच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस प्रचे घरी हांवें बिडार करू सर्वेस प्रचे सुवादीक पळोवन साकोण ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून बापाची खुशी म्हणटा सोमी पुताक देखतल्या आनी सत्मंतल्या प्रती एकल्या सासणीक जिवीत मेळा जय आनी हांव ताका निमान दिसा जिवन उठयतो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुआ फॉर मने
Jesu Christaci șuvărta. Măima tu gai somnia. Tevelii Jesu nu locac mule. Bapan muge adin kelle sărv muge sărșin yetele. Ani muge sărșin yetele anc hau kedins pois kărisona. Kityak hau sărgintavn devo naila. Muge kushi kurung nai. Bagar maka dadleleci kushi kurungku. Ani maka dadleleci kushi hi. Tane muge adin dilli antlea. Yekliak sait hame hogdai naie. Bagar nimanya disa tanka hame. Jivant utai zai. Putak deklelea ani satmanlelea. Prati ekliak sasnik jivit mela zai. His muge bapaci kushi. हाँ तंका निमान्य दिशा जीवंत उठाई तो लो देवाचे उदर है वाणी तुका कृष्णा बहु मौका चनो पवित्र पुस्तकांत अधिक लान एक वाक्य सा जो हम चावन जलांत एक रव्यवस्वरांत तीस अनि पांच वडीर John chapter 11 verse 35. Jesu rodlo. Jesu ghalgalya rodlo. Kityata jamogaso east Lazar maron paulo. Ani Lazar jamoronate moriani Martha ghalgalon radta sangatas tancha kutmachi ani tain sir jamlele zudev. Tempolonu Jesu rodlo. Mogachamanchi. Mogachano. आमच्या मोगाच्या मनशांचे मरण आमकां विशेष रितीन दुखेस्त करता निराश करता देदेस्पर करता म्हजी आवय सरोन 40 वर्सां उतरली तरी आजुनू तें दूख म्हज्या काळजांत जिवें आसा म्हजो बापूय सरोन आतां लगभग 25 वर्सां जावंक जाली तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या बापायचें मरण जिवें जिवें आसा म्हज्या बापायची कूड फणान दवरच्या पयलें ताजे हात हांवें धरले त्या दळा दूख म्हजे थंय उमाळून येता आसतना म्हजे थंय आयिल्लीं तीं उतरां ह्या हातांनी तुवें म्हाका लायलां तुवें म्हाका खेळयलां म्हजो हात धन चलयलां परतून केदळा हांव तुज्या ह्या हातांनी जीव पळयतलो केदना हांव तुका परतून जिवंत पळयतलो म्हज्या जिवितांत सबार म्हज्या मोगाच्या मनशांची मरणां हांवें पळयल्यान म्हजो भाव सरला म्हजो भावजी सरला म्हज्या भावाचो जांवय तरणाटो ह्या म्हज्या भयणीचो जांवय तरणाटो सरल्यात म्हजे बापले म्हजे मावळे म्हजे मावशे सरल्यात मदनी सबारांची मरणां हांवें केल्यात पूण हांव ध्यान करता आसतना मागणें करतना हर एकल्यान सोय म्हाका उगडास येता आनी तांकां तांच्या खातीर मागोंकू म्हाका एका तरेचें दूख भोगता एका तरेची धदोसकायी भोगता कित्याक आमची मोगाची मनशां आमकां मोगाची कोणेंस मरोंक नजो आमच्या संगाता जियेसय जिवितचो संतोश आमच्या संगाता वांटून घेसय म्हणून आमकां हर एकल्यांक काळजाची आशा आसा तरी मरण कोणाकच सुखाना सगळ्यांक तें आरयता आनी सगळ्यांक तें भेणता सकाळीं उदेल्लो सुर्यो तो सांजेर बुडता किरलोन वाडलेलें हर एक तण तें सुकता फुल्लेलें फूल तें वेगीनच थोड्याच घडयांनी थोड्याच वरांनी ह्या दिसांनी तें भोंवता जल्मल्ल्या हर एकल्या की मरण आसा पूण मरणा उपरांत कितें एक नांवार्थीक सायंटिस्ट ताजें नांव मायकल फॅरडे तुमी आयकलां जावंक बरो ताज्या मरणाच्या थोड्याच दिसा आदीं थोड्यांनी ताका एक सवाल विचारलें तुज्या मरणा उपरांत तुका कितें राखून आसा हाचे विशयांत तूं कितें चिंताय मरणा उपरांत कितें म्हणी आसा गी ह्या सवालाक मायकल फॅरडेन दिल्ली जवाब हांव तुमकां एक सत सांगतां ह्या संवसारीक संगती विशयांत म्हाका आनीकय सबार संगती कळीत ना पूण मरणा उपरांत संतोश भरीत अपुरबेचें जिवीत म्हाका राखोन आसा म्हणून हांव धृड थरान पातयता आनी आईच्या पयल्या वचपांत जोब पात्रियारकी आमकां थंयस स्पश्ट तरान सांगता 19व्या वसरांत थंयसर 25 वळीरता म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा आनी तो ह्या संवसारांत उबो रावतलो
माय सेवियर लिव्स एंड ही विल अपियर ऑन दिस अर्थ होय मुझा दोळ्यांनी मुझा सर्वेस्पराक हांव पळयतलो आनी मुझा सर्वेस्परा सांगता सस्नाक जियेतलो जॉबासो दृढ भावार्थ ताज्या कश्टा संकश्टाच्या वेळार सयत आनी आमकां आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां पातकांतलें सोडोवन आमकां सर्ग उक्त करच्या खातीर आमकां बापा लागीं राजी करच्या खातीर आमी हरियेकल्यांनी सस्नीक जिवीत जडच्या खातीर बापाच्या सर्गींच्या परिवारांत एकवटच्या खातीर कुरसार मरोन आपल्या रक्ताचें बलिदान दिल्लो तो आयच्या वांजेलान तो म्हणटा सातव्या वसरांत तीस आनी सात वडीर बापान म्हजे अधीन दिल्ले सर म्हजे सरशीं येतले आनी म्हजे सरशीं येतल्याक हांव केदींच पयस करचो ना. देवा बापान आमकां समयाच्या अधीन केलां आनी समयाच्या अधीन आमी जाल्ल्या वेळार स्वामी जेजू आमकां निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो म्हणून तो आमकां भरवसो दिता. ह्या भरवश्यान आनी भावार्थांत आसली मरण पवल्यां खातीर व्हडा मोगान आनी व्हडा भक्तीपणान मागतात. पोरण्या सस्तमंतांनी आमी वाचतां मेका बाबाच्या दुसऱ्या बुकान बाराव्या वसरान साडीस आनी स वडीर ज्युदा मेका बाबू त्या काळार जायते जाण मरण थंय हांगासर वाटेर पडोन आसले. तांची ती मोडी उखलून तो व्हडा मानान आनी गौरवान तांकां तो निकेपिता कित्याक पातकांतली सुटका मेळच्या खातीर फारीकपणाचें बलिदान ताणें भेटयलें. आमकां नव्या तस्तमेंतान आमच्या पातकांचें बक्षणें दिवचें सुमिया जेजू क्रिस्तचें मिसाचें बलिदान आमी भेटोवन आमच्या मलगड्यां खातीर आमी मागतां. कॅटेगिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च कॅथलीक पवी सभेची शिकोवण ह्या बुकांत 1030 वळितान 1030 पॅरेग्राफ ऑनवर्ड्स 32 पॅरेग्राफ पर्यंत आमी अशें वाचतां. आफ्टर डॅथ द फेथफूल अंडर गो प्युरिफिकेशन सो एज टू अचीव द होलीनेस नेसेसरी टू एंटर द जॉय ऑफ हेवन. आमी मरणा उपरांत पुलगत्र म्हणलें एका जाग्यार वता. पुलगत्र म्हणलो शब्द येता इंग्लीश शब्द येता पर्गेट्री. पज म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा नितळ जावचें पवित्र जावचें भाग्यवान जावचें. सर्गींच्या रासान देवाबाच्या परिवारांत एकवटच्या खातीर आमी नितळ जावची गरज आसा आमी पज जावची गरज आसा आनी ह्या जाग्याक म्हणटात पर्गेट्री कोंकणींत आमी म्हणटा पुलगत्र. ही पुलगत्र उतरोवन आमी सर्गाक वचोंक आसा आनी ह्या पुलगत्रींत असल्या आत्म्या खातीर मागोवंक आमकां पवित्र सभा उलो दिता. सांत आम्ब्रोज आमकां म्हणटा ह्या संवसारांत आसतना आमी तांचो मोग केल्लो देखून तांच्या मरणा उपरांत तांचो उगडास मागण्यांत दवरूंक जाय तांचे खातीर मिसां भेटोवंक जाय आनी त्याग आनी सॅक्रिफीस करूंक जाय आनी हाचे खातीर मिसाच्या बलिदानाचें की वर्तें कितें आमी आमच्या मालगड्यां खातीर दिवयेत. देखून हर एक मिसाच्या बलिदाना वेळार पवी सभा मरण पावल्ल्यां खातीर मागता ह्या जाग आमकां उलो दिता. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीचो आमी उडास करया म्हणून आनी त्या वेळार मोगाचें न्हू हांवें तरी दोळे धांपून म्हज्या जिवितांत जे कोण मरण पावल्लीं आसात तांचे समेस्तां खातीर मागचें मात न्ही. पुलगत्रींत कितलेशे अत्मे तानेन आसात बुकेन आसात. सांत ब्रिजीत ह्या विशयान आमकां विशेश रितीन सांगतात आमी पुलगत्रींतल्या आत्म्या खातीर आमी मागाजय आनी ते आत्मे सालवार जावन सर्गींचे रास जोडचे खातीर आमी मागाजय. खंय मोगाचें न्हू हो म्हयन्यांत आमी सिमेस्त्रीक भेट दिता आनी सिमेस्त्रीन भेट दिवन ते फोंड आमी पळयता आसतना म्हाका तरी उडास येवन सो ते सिमेस्त्रींत आसले फोंडांत आसले मरण पावल्ले व्यक्ती आमच्या लागीं उलयता अशें भोगतात. काल हांव तुमच्या बरी आसलो फाल्यां तूं म्हज्या बरी आसतलो. येस्टडे आय वॉज लायक यू टुमारो यू वील बी लायक मी. पळय आमचे जिवंत आसले मालगडे आमच्या खातीर जियेल्यात आमी बरें जिणी जिवच्या खातीर तांणी जायतो त्याग सॅक्रिफीस केला आनी आतां जर तर ते पुलगत्रींत आसात आमी तांच्या खातीर मागचें. पुलगत्र मोगाचें एक अवकास मरण पावल्यांक एक अवकास नितळ जावन सर्गा पावोंक आमकां एक अवकास आमच्या मालगड्यां खातीर मागोंक आनी आमच्या मालगड्यां खातीर आमी मागोवन स्वामी जेजू क्रिस्तच्या अमोलेक रक्ता थंय नितळ जावन ती सर्गा गेल्ल्या वेळार ती आमच्या खातीर आमी मागतले म्हणजे पुलगत्र आमचो एक वर्तो भरवसो एक दीस आमा समेस्तांचो संत भक्तांचो एकवट जातलो आनी सासनाच्या सासनाक आमी सरगार जियेतले. ह्या भागी भरवशांत मोगाचें न्हू ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत मरण पावल्यांचो उडास करया तांच्या खातीर आमी मागया आनी आमी एक बरी जिणी जियेव्या चड आनी चड आमी भक्तीपणाची जिणी देवाक मानवची जिणी जियोन सासनाच्या जिविताक संत भक्ताच्या एकताराक आमी योग्य जावया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमी. Somya
भावा भयणीनो आम्ही भेटोवचे मिसाचे बलिदान विशेष तरान आमच्या मरण पावल्या मलगड्यांच्या आत्म्याच्या सलवासा बसत आणि आमच्या सरगर्जा बसत सर पदे दार देव बापाक मानतात असले जाऊं दी म्हण मागात भोवकण वळ्या बापा आमच्या बसो जेजू कुरसार मेलो आणि पुनर्जीवन झालो हे आपले अगणित मोगाचे समर्पण तो आता ह्या वेदीचे नव्यान करता तांतून आम्ही तुका भक्तीन एकवडता आणि आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक ताच्या वैभवान दयेन घे म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे असो आमची काळ जाऊ भारुया आम्ही ती सर्वेश्वरात उभारता सर्वेश्वरा कमच्या देवा धिन वासुया वयशी आम्ही करू फवो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पदेदारानी सासनाच्या देवा आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो सगळी आम्ही मरणा जावच्या जेजू आपूण एकलो मरोंक कबूल झालो तुजे खातीर सासनाक आम्ही समेस्तनी जियवच्या ताणें एकल्यान सापलो जीव दिलो देखून देवदूतांच्या दळबरां संगाती संतोषान आज आम्ही तुझी स्तुती गायता दळबरां सो सर्वेश सरगाणी सोला तुझ्या बापा खरोच तू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं दी ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आपल्याच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी समयान जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची मजा समया मजा देवा त्याच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनी खरारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां बसो तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा भावार्त सो घुट परगठुया स्वामी जेजू मेलो स्वामी जेजू मेलो स्वामी जेजू जीवन जाला हो भावार्त सो घुट आमी परगठता जेजू नव्या येतलो बाप
बापा जेजूचा मरण आसो आनी पुनर जिवंतपण आसो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची कास सुखा समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्रात्म्यावरी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवीत सभेसो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगान तूं वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो आमी उडास करया पुलकत्या सर गरजेवंत आनी तानेन आनी बुकेन आसच्या आत्म्यांचो उडास करया बापा तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत झुजे तिचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्म ऋतू आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत झुजे फेर्नांड मेट्स यस विडीचे मार्तीर आनी त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर आमकांय ससनाच्या सुखांत वांटो दी तांच्या संगतां आमी तुजी महिमा गावंकू आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोणा सर्पोद वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू संगी मेळोन सासनाच्या सासना बापाच्या परिवारांत सुख भोगच्याक देवान आमकां आपयलां तेंच सर्गींचे राज सगळ्या मनशा कुळाक फावो जावच्या खातीर आमी भक्तीपणी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नान तें सदांच आमकां निवार ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतलें आमकां तूं बेगीन सुटका दी आमच्या जिवितांत तृप्ती दादोसकाय आनी स्वस्थकाय फावो कर सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्तचे येणें बरवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दितां आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भवार्थाचे दिस्त घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या पुनर्जिवन जेजू क्रिस्तची शांती समाधान आनी बुजवण तुमचेय सवे आसो माया मोगाचो गुरतो शांती समाधान आमी वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समयान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेंकवता ती आमचेर जडती आनी कॅस्ताडीन जावं पूण ज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात द्या हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी कुर्सात आनी तेजे कूड मोडल्या ताच्या रगत आनी वरयलां आमकां सासनीक जिवीत लाभच्या खातीर ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं आमेन प्रार्थुया
सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या मरणाने जीवनपणाचो संस्कार आता आम्ही संभ्रमला ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीकी सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या गोपान घे म्हण आमी मागता ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं मोगाचे न्हू आतां थोडो वेळ भोंवपय सक्रमंतीचें आराधन करून आमच्या स्पसत आनी आमच्या मरण पावल्या भाव भयणी पासत आमी भक्तीपणी मागया जेजू बोऱ्या गोळ्याक आमच्या मदीं आमी स्वागत करया गावन गीत जेजू बोऱ्या गोळ्या पावल्यांची परब करता आसतना सर मरण पावल्यांचो उगडास आमी करता आसतना भोवपोई सक्रमेंताचें आराधन आमी करचें भोवपोई सक्रमेंतांत हजार आसा आमचो देव जाणें ताकाच आमकां उगडापें गेलां आय एम हू आय एम जळत्या बोल्यांत तो मोयजे मुखांत आमच्या लागीं उलयला तो म्हणटा आय एम हू आय एम जो आसलो तोच हांव जो आसा तोच हांव जो मुखारी जिवंत आसा तोच हांव सासनाक जिवो देव त्या देवातें आरंभ आनी शेवट आदलें आनी मुखलें सगळें आटापता आमच्या सगळें जिवीत ताच्या मुखार सोडोवन दवरल्या बरी आसा देखून देवाक चरित्रा आनी भविश्य म्हणून ना सगळें आतां आनी हांगासर त्या जिव्या देवाचें आराधन करता आसतना आमचे फुडें गेल्लीं मरण पावलीं सगळीं आमकां जिवी आसात आमचो देव जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्ही सर आमची मेल्लीं देवा मुखार जिवंतच आसात आमच्या की फुडें जियेल्लीं भावार्थाचे
बापूई अब्रामा सारखी सर सांत भक्त सर भगवंतातल्या स्त्रियो तांचो उगडास आमचे ती जीव जाता तशेंच जो कोण व्हडा थानेन आनी अत्रेगान आसा सर्गींच्या राजा कसून पूण तांकां नितळ जावची गरज आसा पुलकत्रींत आसात ते आमच्या मालगड्यांचे आत्मेही आमकां जिवे जाता तांच्या खातीर मागोवंक हे वर्ती जबाबदारी आमचे थंय उब जाता आनी आमी सुपवीत जावची गरज आसा देवा बापाच्या परिवारांत देवा बापाच्या त्या कुटुंबांत सांता भक्तांच्या त्या एकवटांत आमी भागीदार जायसी देखून ह्या संवसारांत आमी बरें भाग्यवंत जिवीची आसी आमच्या कुटुंबांत कोणेंच मरण पावल्लें आमकां नाका आमच्या मोगाच्या मनशांनी कोणेंच आमचें कुटुंब सण गेल्लें आमकां नाका तर देवा बापाच्या कुटुंबाचे सांदे कोणी पयस सरल्या तर पातकान जी येता तर नास आसा तर तांच्या खातीर मागोवंक ही एक वर्ती उर्बा आमचे थंय उप जाता वर्ती आशा आमचे थंय उप जाता आमी दुखेस्त जाता हांव खंतीस जाता हांव जर तर आमची मरण पावली सरकार पावना ती पुलगत्रींत आसा तांच्या आत्म्याच्या बाचाव खातीर मागचें कितलें गरजेचें देखून आमी काळजान तावन तांच्या खातीर आमी मागया आनी आमकांच नितळ कर म्हण सोमी आजी जो लागी आमी मागया म्हज्या उपरांत तुमी मागा मगळा जेजू तूं ह्या भोपवी सक्रमेंतांत खरोस हजर आसाय म्हूण हांव पात्य येता समया जेजू तुवें तुज्या अमोलेक रक्तान आमकां सोडयलाय आमकां मेल्ल्यांतलो जिवंत करच्या खातीर तूं कुर्सार मेलो आनी तिसऱ्या दिसा तूं पुनर्जिवन जालो समया जेजू तुज्या अमोलेक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर आमच्या पातकान तें बक्षणें आमकां दी आमच्या खोटेपणाच्या बांदपासांतलो आमकां निवार पुलगतून त्या आत्म्याचो आमी होडा मोगान उडास करता समया जेजू तुज्या सोडवणेच्या त्या सॅक्रिफिसान आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक सर्गींचे सुख फावो कर तांचे आत्मे तांच्या पातकांच्या खातांतले नितळ कर तांच्या पातकांचे बक्षणे तांकां दी तांची दया कर तांची बिरमत पाव तांची काकूत कर तांच्या आत्मे बचाव कर ती आमकां मोगाची जावन आसात ती आमच्या कुटुंबाचे सांदे जावन आसात ती आमच्या वळखींची जावन आसात थोडा मोगान आनी दयाळेन बरोवन आमी केल्ले मागणे तूं स्विकार कर समया जेजू मरण पावल्या समेस्तांक सासनाचो विशेव फावो कर सांगात आमी म्हणया सासनाचो विशेव दी तांकां ये समया निरंतर प्रकाशांचेर फावो दी समाधानी विशेव घेवन दी आमी सरले समेस्त भवार्थाचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानी विशेव घेवन दी आमी आमी गवयांत गीत तुजे सरशीन देवा S14 ऑन पेज नंबर 391 कोंकणी भक्ती गीतां सोमयाक दिन वसूया देवस्तुतीचीं गीतां S14 ऑन पेज नंबर 391 S14 309 तुजे सरशीं देवा आमकां तूं वोट देवा आमच्या मरण पावल्ल्यांक की तुजे सरशीं वोट देवा म्हणून आमी भक्तीपणी मागोवन हें गीत आमी गावया
ही पो पवित्र घड़ी आम्ही घडशी मागोंग सगळ्या संसारात असले आमच्या भाऊ बहिणी पासून कितलेशे जण पातकाच्या बांधपासून असतात तांतले भायर येऊंक ताका जायना थोड्यांक विशेष राग येता रागान बरोवन द्वेष आनी फारीकपणाची भगणां तांचे ती आसात त्या वरवीं व्हड व्हड आतंकवाद ते करतात टॅररिस्ट एक्टिविटीज स्वरतात लुटतात हेरांक नागयतात आपल्या घरांत आपल्या आवय बापायंक एक वजें जाता खोटमांत घोवाक बायलेक भुरग्यां बाळांक ह्या शेजारच्यांक ह्या समाजेक एक वर्ते एक कांटो जाता तांचे पासत आमी मागया जेजू तांकां तूं सोडय त्या ड्रग एडिक्शन ह्या आल्कोहॉलिजम पियोण्यांत हांव ह्या त्या वायट संवयांत हांव तांकां भायर येवंक समया जेजू तुजी दया दाखय तुजी कृपा तांकां तूं दी सगळ्या संवसार भर सायर तो जण आस्पत्रांत आसा ह्या कोवीड पिडे वरवीं कॅन्सर पिडे वरवीं विविध तरांच्या पिडे वरवीं हाडां आसकत जाल्यान विविध तरांचे कॅन्सर पिडेन कश्ट जातात फायब्रॉयडसाच्या समस्या आसात म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना आनी जायते जाण आमचे भाव भयणी आपायांच्या जाग्यार आसात गडीर वावरतात आमचे सैनीक तांच्या पासत आमी मागता समयाचे जायते जाणां काम ना अर्थीक अडचणींत आसात जायते जाणांचे शिकप अखेर जावना एग्जाम केदाळा म्हणून तांकां कडीत थोड्यांचे इंटरव्यू जावना परगांव वसोंक आसा विजा जावना पासपोर्ट जावना आनी सगळें आसल्यार तांकां वसोंक विमानांत ह्या सारके पैणाचे सवलते ना गडी बंद जाल्यात जायते जाणांक आपलें काम उगदन आपल्या घरा पाटी वसोंक आसा साध्य जायना तांच्या गांवांत जावन गांवांक येवंक विमानांत अडखळी आसा जायते जाण निराश जाल्यान देतस्पर जाल्यान जीव घात करचे म्हण आशेता समी आज जेजू तांची दया कर सबारांक कुटुंबा जिवितांत घोव बायलां मध्ये माया मोग एक कोणा हरी एका काजारी जोड्या तुज्या पांयांत धाड आमी समर्पण दिता भुरग्यांच्या देणे नातल्यांक ही आमी तुका समर्पण दिता समी आज जेजू भुरग्यांचे देणे तूं वेळार फवक जायते तरणाटे आसा समी आज जेजू देव आपणें तांणी स्विकार कर तांच्या जिवितांत तुज्या मिसांवा खातीर वावरीशें कर समी आज जेजू आमची भुरगीं आमची मोगाची मनशां सगळ्या संवसार भर आसात सगळ्यांच्या गरजां पासून समी जेजू भावार्थान आनी विस्वासान तुज्या लागीं मागता तूं आमचो बरो गोळी तूं आमचे संगे आसतना आमकां कांयच उडयना समी जेजू तूं बरो गोळी दावीदान किर्तनान गायलें तेविसाव्या किर्तना समी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उडयना त्या किर्तनाच्या अक्रेक तो म्हणटा समियाची दया आनी ताचो मोग म्हाका सदां काळ सांगात दिताली आनी सर्वेस्वराच्या घरी हांव सदां काळजी येतलो पय समी जेजू होस्स आमचो अत्रेक ह्या अत्रेका लागून तुवें आमकां दिलां हें वर्तें देणें वर्तें काणीक पुलगत्र ह्या संवसारांत आसतनाच आमचें पुलगत्र आमी नितळ जायची पूण आमचे जे कोण भाव भयणी संपूर्ण नितळ जायना समरण पावल्यात आनी पुलगत्रीन ते तांणी नितळ जायची आनी आमी समेस्तांनी सांगाता मेळ जाय भक्तांच्या एकतारांत कम्युनियन ऑफ सेंट्स सासनाच्या सासना बापाच्या परिवारांत जियेजे देखून समी जेजू तुजे आशिर्वाद आमकां दी तुका आमी उलो मारता म्हणून सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणयना आमच्या कांतराच्या बुकांत आमी गावयां तें गीत D68 ऑन पेज नंबर 179 पेज नंबर 179 हिम नंबर D68 D7 आनी 8 सोमी म्हजो गवळी दिंबी घालून हें गीत आमी गावया आनी सोमयाचे आशिर्वाद जोडूंक की आमी तयार जाऊया Hey!
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो सगळे बुजवण्याच्या देवान आमच्या बापान व्हडा मोगान मनशाक जिवीत दिले जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचेर भावार्थ दवरून तुम्ही नव्या जिविताक पुनर्जीवन जातल्यात म्हणून सर्वेस्पर तुमची काळजां भरवो शान भरो या संसारान जियेतल्या आमा समेस्तांक देव आमच्या पातकांचे भोगसणे दिवं आनी मरोन गेल्यान ते आमच्या भावा भयणीकी सासणीक उजवाड आनी शांती तो फावो करू स्वामी जेजो मेल्ल्यांतलो जिवन जालो म्हणून तुमी सत म्हणतात ताच्या संगता संतोषान तुमी जियो सासणाच्या सासना आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्यासो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवें सदांस आसो वसोन याद क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे ओडुका भगी भरवसो जेजू मोजो रूपकारी जे कुरवेन निरम काम जेवा आमचे स्मरणते बापाचे पिताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन.